Last year, we explored the complete story of Vasco's Dambab Saptah. Who, what, where and when. But the story doesn't end when the 24-hour Akhanda Bhajani Saptah stops. This year, we look at a lesser known chapter that unfolds after the singing ends. The Sangata. Carrying the Shrifal for its Visarjan is a responsibility deeply rooted in family lineage. हांगाचे वास्कोचे रावताले ते बाजारकार म्हणटा तेंच्यांनी म्हणजे बाजारचे बिझनस जे करताले तेंच्यांनी सगळ्यांनी फुडाकार घेवन हे सप्ताचें हे प्लान केला. सो सप्ताचो म्हणजे कशें आशिल्लें बाजारकार सगळे म्हणजे अशे खूब मायणकार म्हणून बाप्पा पंडीत म्हणून तेंचे बी शब्द आशिल्ले आमचे गोंयकाराचे एक्चुली हो मान एक्चुली कसो आसा म्हणजे गोंयकार म्हटल्यार तेन्ना पयले म्हणजे म्हजो पणजो. सो तेच्या मागीर म्हाज्या बापाय कडल्यान म्हणजे म्हाका दिला म्हणजे जो मान म्हाज्या हातीन तेन्ना तो बापाचो मामा तो अनंत गोंयकार. सो ताणें ते म्हाज्या कडेन म्हणजे तेन्ना दिल्लो. हो आतां जवळ जवळ म्हणजे हांव सांगपाचें म्हटल्यार कशें आसा जवळ हांव 14-15 वर्साचो आशिल्लो तेन्ना पासून घेता. म्हाका तो मान मेळ्ळा देवान दिलो आनी आतां जवळ जवळ आतां आय एम 56. सो जवळ जवळ 40 क्रॉस जाली म्हाका वर्सां आतां घेता. सो देव करून घेता. Over the decades, as the responsibility passed through generations, the scale of the gathering shifted as well. पयलीं आमी जेन्ना आमी ही समाप्ती आमी भुरगेपणान वताले तेन्ना अवघे 5 ते 10 लोक मागीर थोड्या वर्सांनी कितें जालें एक 20-25 लोक जाले. अशें करून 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 50-100 जाले. आतां पळोवपाक गेल्यार तुका कमीत कमी 500 ते 1000 लोक जाता. कितें ही वेगळीच मजा. ही सगळी दामबाबाची लिला. आमी अशेंच पयलीं कितें जातालें आरती सुद्दां म्हणटाले दामबाबाची. जेन्ना एकटोच म्हणटालो आरती आयज अशें दिसता की कमीत कमी 30-40 लोक आतां आरती म्हणपाक शिकले. आतां फुडली आमची पिढी आसा ती एका बऱ्या हातीन गेली अशी दिसता म्हाका. तशेंच हो गोपाळकालो भुरगे पयलीं बायलां येनाशिल्लीं आयज तुका दिसता बायलां नासता. कितें म्हणटा आतां खंय पावीत लायन ही सांगपाक शकना. आमचे अवघे देवूळ सामकेंच ल्हान. कितें सगळ्यांक आमी भितर घेवंक शकना. आता मी विसर्जनाची म्हणजे समाप्ती जी आहा ती सुरवात केल्या. सो देवळांतल्यान आमी जेन्ना नाल्ल घेवन भायर सरतात अशीच दिंडी मारीत वतले आमी जे रेल्वे स्टेशनार सर्कल आहा थंय वतले. थंय एक बारीकशे भजन 2 आरती अभंग गायतले आनी तेजे फुडें मागीर समाप्ती जी जाता विसर्जन जें जाता तें जातले खारेवाड्यार थंय थंयसर पळयात. पण मदीं हो जो आसा वतना आतां जो आसा सिस्टमॅटीक दिंडी आसता. येता आसतना स्पेशलिटी म्हणल्यार कालो जाता. The entire procession leads to this single moment. आता जेन्ना गोपाळकाला जातलो तेन्ना गोपाळकाल्याक कितकेशेच लोक नाचतले आनी हे लोक नाचता आसतना ते तशें नाचत वता. पूण कितें आसा वाटेर अमकी घरां आसा ते आमकां कितें तरी खावपाक काकडी जावं आनी कितें उदक बी उडयतात. अमकी घरां आसा ते मुद्दम उदक उडयता आनी प्रसाद म्हणून काकडी बी दितात. श्रीफळाचें विसर्जन जालें की सगळो जो बाल गोपाळ जो आसता तो कालो करीत गोपाळकाला गूड जाला म्हणून हांगा येतात भितर सरतात म्हणजे फूल स्पोर्ट्सान भितर सरतात आनी तेन्नाच भैरवी जाल्ली आसता. भैरवीची समाप्ती जी आहा मेन जी आहा ती हेच बाळ गोपाळ करता. अशें येवन थंयसर कल्मिनेट जे करता भैरवी इंटू द समाप्त थंयसर भितर येतात एंटर जाता आनी थंय तो कालो घालतात. ते जे भजनी बसले आसता तांच्या रावंड कालो करतात आनी सप्ताहाची जी सांगता जी आहा ती ह्या काल्यान जाता. लास्ट कालो जेन्ना आमी भितर एंटर करता जशें हांवें म्हणलें आमी हक्कान भितर सरतात. म्हणजे पुलीस आसता कमिटी सगळे आसता पण त्या हक्कान आमी धुकलता भितर वतात आनी तो कालो आमी मनयता. आनी त्या काल्यान जो जी एनर्जी आहा ती म्हणजे थंयसर अशें दिसता की आमी ह्या जगानूच ना. म्हणजे दामबाबाच्या रंगान एक रूप जावन सामकें बेधुंद नाचतात. ते जाल्या उपरांत आमच्यो आरत्यो जातात. आरत्यो जाल्या उपरांत भटजीच्या हस्ते मंत्रघोश जाता. मंत्रघोश जावन आमचें वार्षिक गाराणें जाता
आनी गेल्या वर्साचो श्रीफळ जें आसा तें काडून समितीक उत्सव समितीक दिल्लें वता आनी तेच तातोच खोबऱ्याचो किसून आमी तो रव्याच्या प्रसादाचो नैवेद्य असो न्ही बट तो खोबरें जें आसा तें किसून तो रव्याच्या प्रसादान घालता आनी तो प्रसाद सगळ्या भाविकांक वाडटा. The Shrifal has been immersed, the procession has returned, and another Saptah comes to a close. Utsav soplo, पण उत्साह सोपूंक ना. Portala!